तुम्ही उसरचे उतरा अर्थपूर्ण असून दे. 20 जानेवारी 2020 बबरतची उसरणी. हांव शांत आणि समाधानी म्हणून घोषण करता. लोकांक व परिस्थितीक म्हाका असंतुष्ट करूंक हांव सोडिना. हांव हर एक कश्टांत वृद्धी जाता कित्याक देवान म्हाका शांत रावंक सकत दिल्या. हांव म्हजे जिवीत संतोशान जियोंक विसवन करतां. म्हाका लायल्या थंय फुलोन येता आनी देवाच्या आंज्यांच्या फौजाक म्हजे झुजोंक सोडता. हे म्हजे घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकेची घोशणा. हांव क्रिस्तची कूड जावन आसा आनी हांव ताच्या कुडीचो एक सांदो जावन आसा. हांव भलायकेन उमेदीन आनी संपूर्णतायेन जियेतां. म्हज्या कुडींत मोराण आनी पिड्याचीं कसलींच लक्षणां दिसून येनात. म्हजी कूड सदांच देवाच्या काकुळतीचें प्रतिरूप जावन आसा. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव गटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव सक्तेवंत. हांव मागलोलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक भिं जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां. हांव आयन वेळार बरें फळ दिता. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या माथारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडण घेतल्यांत. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मौनाक क्रिस्तच्या मौना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार हंदोनसोंक आज्ञा दिता. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या वाऱ्यां भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरोंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनींक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजी बोटां उत्तम काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात. म्हजें कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत निज्जो, निज्जेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळ्यांक भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें सदन सगळें एकामेकां उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जगतें कार्यरुपाक हाडतात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळ्यांक कारण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. म्हजी
पुनरुत्पादक व्यवस्था भरपूर मापन वीर्यकण उत्पादन पुंजवनी करता आणि त्याची संचार सकत भलायकेचे जावन असा। म्हणजे पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तांतीयाचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्म म्हणसर पोषण आणि रक्षण देता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आणि अपांगता ना करता। म्हज्या सगळ्या मनशा कुडी शस्थिर आणि जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।